म्हजें नांव रुबन आनी हांव गांवांत माजोडेचो. म्हज्या कांताराचें नांव सायबीण माय. Jesu kursaru koltalo, kursaचे मुळी आवय असली उभी, शिस्तू आवसादात दितालो. दोस्तोऱ्यो तुजो पूत मोगाच्या शिसान आपल्या आवयच्या स्वाधीन केलो. ही तुझी आवय जुवावाक सांगो, शिताक आवयचो मोग दिलो. म्हाका विणजोल मोडली आवय देवा पुताची, आवय आमची दिली करून. शिता सांगात आसत आवय कोण बापान, कोविडात मोतांचेर दिलो धाडून. माय देवा पुताची आवय म्हूण मानता वचून, माय देवूस म्हूण घेता मारून. गरजे वेळार उलो मारून पांयाची तिच्या वचून, सायबीण माय पावल्या शारदी जावून. प्रवादी गोटे येतेले मुख जेजून सांगला. दुस्पट करतेले फूट घालतले, विश्वासी मनशांचे मन पारकिला. सायबीणीची कोंत करता, तिची मूर्ती मोस्तिता, तोडवानी बावा तापलो विकला. मेळटा मुंदुडू मोत केलें गोडू, चोडवांक लागोन सायबीणीक विसरला. सायबीणीची नाकाजान डायरेक्ट देवा लागीं माग, शिकोवणें ते आपल्या सांगता. देव आसताना कश्याक सायबीणीक मानताय रे तुज्याक, बोगाणा तुजी करून हांसता. ब्रेनवॉशिंग तुजी करता, दोतोर तुजी तूं विसरता, इगोर सोडून जम्यांनी वेता. पयले वीज सोऱ्याचे आयकोन आपले आवयचे, जेजून केलें म्हूण तूं विसरता. मोगीक पुस्तकां बायबल वाचल्यार आमकां तें मेवता. आमी हें करूंक जायना, मास धरूंक जायना, थोडे प्रवादी आमकां शिकयता. नमाज मारी रोजा खेळत आमच्या ओटार, उतर देवाचे घरांत विकता. मायक विसरोंक जायना, हे मायक आसताना जल्मल्या दिसता. सायबीणीचो मोगांतलो देखून दारांत तेच कोता, माय म्हणून उलो मारतात भुरगीं. एलिझाबेथीक भेट केली, उगडासान बोवडा वंगुती, शेजाऱ्यांक पावोन तितके
गोराचे बुद्ध बेसावानी देवा जगो तिका दिन देव मुन कोण वन बागोयन एकाच देवाका तो गुस्ता